मोपा विमानतळार उबे असलेल्या प्रायव्हेट जेट विमानाचो ओनर कोण? काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकरान गोंय सरकारा कडल्यान जाप अपेक्षिल्ल्या. मोपा विमानतळावेले जेट चर्चेत येवचे न्हू म्हण गोंयचे मिडियाचेर सरकार दबाव हाडटा. पूण गोंयची मिडिया गोदी मिडिया न्हू अशें म्हणत मिडियाच्याच माध्यमांतल्यान हो प्रश्न जळत दवरतलो, गिरीश म्हणटा. सध्याक मोपा विमानतळार उबे असलेले खाजगी जेट सोशल मिडियाचेर बरेंच चर्चेत आसा. ह्या जेटाचे मालकी विशीं आळीमेळी गुपचिळी दवरपाचो यत्न चल्ला असो गिरीश चोडणकराचो आरोप. सरकारान ते जेट कोणाचे ते गोंयकारांक सांगचे अशी अपेक्षा गोंय काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोडणकरान उक्तायल्या. सरकाराक विचारपाक, सरकारान योग्य उत्तर दिवचें, ती आमची अपेक्षा आसा आनी ती लोकांची अपेक्षा आसा. दुसरी गजाल म्हणजे ते सांगचे परस ते जेट कोणाचें आनी ते जेट सीएम यूज करता काय ना हो जो प्रश्न विचारले स्पश्ट आन्सर दिलें जाल्यार क्लियर जातालें. थंय मिडियाचेर प्रेशर हाडप, त्यो स्टोरी घालनाका म्हणून घालप, परत तेंचेर प्रेशर हाडप, गिरीशाचेर नेगेटिव्ह स्टोरी चलया म्हणून सांगप, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम. लकीली गोंयची जी मिडिया आसा ती गोदी मिडिया ना आनीक तांकां गट्स आसात सरकारा विरुद्ध बरोवपाक आनी सरकारा विरुद्ध जे गोष्टी आसा त्यो उगड्यार हाडपाक. तरी आसतना खंयच्या मिडियाचेर प्रेशर हाडल्यान तेणी केलीच म्हाजेर नेगेटिव्ह पब्लिसिटी. कांयच प्रॉब्लम ना. आमी पब्लीक लायफान आसतात अश्यो स्टोरी मिडियान आमचे नेगेटिव्ह सुद्दां जर केल्यो जाल्यार तरी सुद्दां आमी प्रश्न विचारीत रावतले ते जेट कोणाचे, एक्चुअली कोणाचे ते तुमी फायंड आउट करात. मोपा एअरपोर्टार पार्क आसता. काँग्रेसीच्या 40 मतदारसंघातल्या ब्लॉक लिडरांबरोबर मिटींग जाल्या. पक्ष संघटना मजबूतीचो नियाळ घेतला. 22 तारखेच्यान राखण यात्रा गोंयभर भोंवतली. एसआर ड्रायव्हा वेळार कांय जाणांची वोटींग लिस्टांतल्यान नांवां काडून उडयल्यात तेचेरय चर्चा जातली. आप गोंयांत येवन काँग्रेसीचेर टिका करता आसली तरी युतीची दारां उक्तीच आसात. गोवा फॉरवर्डान उलोवण्यांक फूल स्टॉप दिला, गिरीशान सांगलें. काल 40 मतदारसंघातले आमचे ब्लॉक प्रेसिडेंट आनी तेंचे प्रमुख जे लिडर आशिल्ले तांकां सगळ्यांक आमी आपयल्ले आनी तांचे बरोबर पक्ष संघटना मजबूतीचें काम खंय पावलां हाचेर आमी भासाभास केली. तितूंत भितर BLA's अपॉइंटमेंट जे थोडे उरलेले आसात आमी थोडे व्हेरिफिकेशनूय चालू आसा. तेजे नंतर तेंचे ट्रेनिंग सुरू जातले तेजेर चर्चा जाली. आमची एक यात्रा 22 तारखेच्यान गोंय राखण यात्रा ती स्टार्ट जाता, जेची लीड आमचे LOP युरिया लेमा हांणी घेतल्या. सो ताचेर जो रूट फायनलायज जावपा जाय, तेजे नंतर थंय मोबिलायजेशन जावपा जाय, तेंच्यो सगळ्यो वेगवेगळ्यो ज्यो तयारी आसा त्या तयारीची आमी एक रिव्ह्यू घेतली. आनी आमचे खर्गे साहेबाचो जो काँग्रेस प्रेसिडेंट आसा ताचो एक प्रोग्राम निश्चित जावपाचो आसा, तेजेरूय आमी डिस्कशन केलें. SIR जो चालू आसा जो कंप्लीट जाला आनीक जातूंतल्यान खुबश्यो गोंयकारांची नांवां मुद्दम जावन डिलीट केल्लीं आसा. सो ती परत कशी घालची हाचेरूय आमी सगळ्या ब्लॉक लेवलाचेर आमचे जे लिडर आशिल्ले तांकां सूचना दिल्ली आसा. ज्या कारणान कोणाचोच मतदानाचो हक्क काडून घेवप न्ही. शेवटी मतदान कोणाकूय करूं तें, पूण तांचो मतदानाचो हक्क तांकां मेळपाक जाय. हे सगळे आमच्यो डिस्कशन जावन थंय 40 मतदारसंघात पार्टी परत रिवायव करपाची आनी स्ट्रेंथन करपाची आनी ऑर्गनायझेशन रिबिल्ड करपाचें ह्या हेजेर काम एग्रेसिव्ह जावचें हाचेर आमी सूचना सगळ्यांक दिल्ली आसा. गोवा फॉर ते तुमचे बातचीत आमी चालू तेचेर कितें उलोवप जालें? तांणी तें एक रेझोल्युशन घेवन तांणी तें बंद दवरलेलें आसा अलायन्साचें डिस्कशन. पूण आमचे प्रयत्न हे चालूच उरतले कारण पूर्ण गोंयकारांक जाय. सगळे आमी एक जाल्ले. जांकां कोणाकूय BJPक खऱ्यांनीच हरोवपाक दिसता तरी सगळ्यांनी एक जावचें आनी लोकांच्या मागणे प्रमाणे काँग्रेस अशी एक व्हडली पार्टी म्हणजे आमी व्हडले भाव बिग ब्रदर टायप भुमिकेन घेवन आमी सगळ्यांक हँग मारून लागीं करपाचे प्रयत्न आमचे चालू दवरतले. RG उमेदीन आसा तुमचे बरोबर अलायन्स करपाक दिसता. RGचे आमी पार्टीक आमी पत्र बरयल्लें की त्यांनी अलायन्साचें आमचें डिस्कशन आमी स्टार्ट करूया म्हणून.
कारण लोकांच्यो त्योच अपेक्षा आसा. आपाचे आमी हांव 2-3 फावटी तांचो अध्यक्ष वाल्मिकी फालेरो कडेन उलयल्लो आसा आनी त्या संदर्भान तोय बी पॉझिटिव्ह आशिल्लो. तेजे नंतर तेंचे भितर थोडी कन्फ्युजन पळोवपाक मेळ्ळी. तेंची लोकल टीम म्हणटा की आमी बीजेपी व्हरपाक जाय, तेंची सेंट्रल टीम येवन हांगा काँग्रेसीचेर अगेन्स्ट उलयता म्हणटकच ते म्हणटा आमकां काँग्रेसी व्हरपाक जाय. सो तेंचो एजेंडे कितें, तेंचो टॉप एजेंडा कितें, बीजेपी व्हरप काय काँग्रेसी व्हरप हें तेणी पयलीं फायनलायज करपाक जाय. पूण आमी आमचेर क्रिटिसायज करता जाल्यार सुद्दां आमी तांकां परत रिप्लाय कोणाकूय दिल्ली ना. आमच्या पार्टीन सारकी डिसिप्लीन मेंटेन केल्ली आसा अलायन्साच्या संदर्भात.